माथेवा प्रमाणे सुवार्थ अध्याय 7 पेल्याची झडती हेरांची झडती करूंक वचनाकात ते दाळा तुमची झडती जावची ना कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची झडती करतात ते परी तुमची झडती देव करतलो आणि ज्या मापान तुम्ही हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो। तुझ्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें किसर तुका दिसता मू तुज्याच दोळ्यांत आसा तें आडें तुका दिसना कित्याक आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडें आसता तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें? कपट्या तुज्या दोळ्यांतले आडें पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें। दुकरा मुखार मोतयां पवित्र म्हूण लेखतात तें काडन सुन्यांक घालिनाकात। तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडयनाकात कित्याक ते आपल्या पांयां पोंदा ती मस्तितीत आनी फाटी परतून तुमकां पापसितीत। मागा सोदा आनी बडया मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें। निजायकी जो कोण मागता तो घेता सोदतेल्याक मेळटा आनी बडयतेल्याक उक्तें जाता। तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतेल्या आपल्या पुताक फातर दीत वा मासली मागतेल्याक जीवदाळ दीत तुमी कोठे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत? धर्माचो सार देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा। होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो। अशीर धारवटो अशीर धारवट्यांतल्यान भितर सरा कित्याक नासाक व्हरता तो धारवटो रुंद तो मारोग इस्कळ आनी तांतल्यान पोयन करतले पुष्कळ पूण जिविताक व्हरता तो धारवटो ल्हान ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच। रूख आनी ताचे फळ फडकिऱ्या प्रवाद्या विशांत सत्राय घेया ते तुमचेशी बोकड्यांच्या वेसान येतात पूण भितरल्यान ते ग्रासूंची वागठां। तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात कांटेरींत दाखो खुंटूंक मेळनात वा सारांठ्यार अंजुरां काडूंक मेळनात। तेच परी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता। बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना। बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातर्न उज्यांत लासतात देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात। हांव तुमकां वळखना म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगासोना बगार जो कोण सर्गींच्या मुच्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो।
साबार जण त्या दिसा मुझे लागे म्हणटाले, सोम्या सोम्या, तुझे नावी आम्ही प्रवाद केला नाही, तुझे नावी आम्ही देवसार धांवडायल्यात नाही, तुझे नावी आम्ही असर्या केल्यांत नाही. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना, खोटेपणाक लब्धल्ल्यानो मुझे तावन पयस सरा. दोग घर बांदपी. देखून जो कोण ही मुझी उतरां आयकता आनी पाळता, तो आपले घर खडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवर चडलें, झड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी ते कोसलोन पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. जो कोण ही मुझी उतरां आयकता पूण ती पाळिना, तो आपले घर रेंवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवर चडलें, झड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, आनी तें कोसलोन पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. जेजूचो अधिकार. जेजून ही उतरां उलोवन जाताना लोक ताची शिकवण आयकून विस्मीत जालो, कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतलो, तांच्या शास्त्र्यां बरी शिकयनातलो. आमेन.